आमी बरे आहाय आनी आयचे व्लॉगान सगळे कित केलें तितलें शेअर करता तुमकोडे लायट गेलोली चोयान लायट येयल्या आनी चोय मागीर तो व्लॉग पेस्ट्री पॅलसा मातशें गेलोली पळयत येदो क्लिप थिंग एड कोता आमगे हिंग पळोव खातीर नुवे बोगलेरू हा आमकां सो गेलोली आनी चोय येता व्लॉगान हांव स्टार्ट कोता ओके आनी मागीर मेळटा कोडयेन घात आतां इतसे मागीर कोडी शिजोता कालवांची ओके सिंपल केलें चिली फ्राय देखून कोत्ताय ही कालवांची मामी ती बी कोत्ताय हांवें कोडयेन घायलें सोमती पीठ मोठा हाल ब्रेकफास्टा चपाती कोत्ताय आमी फाल्यां हें फ्लावर उजा कोता आशिर्वाद बीफ टांग हाडल्या आनी ते बरी क्लीन केले आनी सॉल्ट लायले तेका आनी आतां ती बॉयल करपा दोता ओके आनी हेचो इन्ग्रिडियंट्स ऑनियन कट केला चिली ग्रीन चिली आनी गार्लीक कट केला आनी कोरिएंडर कट कोतले अजून कट केला फ्रेश कोरिएंडर घालपाची आनी हेचो बटर ओके शॉर्टकट चोयता कितें जाता तें कोता कुकरान घायला आतां विसल माता 2 माता विसल रोखडी जाता ती आतां तें कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके फ्रेश कोरिएंडर घालपाची गार्निशींग वयल्यान सारकी सिंपल आनी क्वीक हांव चिली फ्राय करपा आसलोलें बट बीफ टांग चिली फ्राय करपा आसलोलें सो हांवें म्हळें सारकें म्हाका टायम ना म्हाका स्कुलान थंय वचपा जाय म्हूण हांवें म्हळें फास्ट कितें जाता तें कोत्तोलें ओके आनी मागीर विडियो एडिटींगा बसोंक जाय टायम ना आयज बिलकूल म्हाका सो फास्ट कोता इजियस्ट वे रेसिपी क्वीक आनी इजी सिंपल वे चोयल्या जाली मागीर सांगाय म्हाका तुमी कितको कोताय ते कमेंटां विदावट फेल ओके कमेंट कोराय आनी सांगाय आनी रेसिपी केशी आहलो ती सांगल्या जाता म्हाका ओके हाय मेळटा फ्रायींग पॅन दवरला आनी न्हू बरें गरम कोता आनी ऑयल घाता ते ऑयल घान हांवें गार्लीक घायलें बरें सोटे कोतें आनी बटर घातलें थोडो ओके बटर घायला 1 क्यूब ओके आनी ऑनियन घायलो ओके बटर रेडी जाली मुगेली टांग जाली मुगेली बटर गार्लीक टांग थोड स्लायस मारले आनी कोरिएंडर उडोया बीफ टांग थोडीशी मूग पिकल आनी कालवां कोळी टांग हांव बरी सँडवीच कोता म्हूण सांगिल्ली चीज स्प्रेड थोडें लायता एक सॉस लायला हांव बरो पयलीं फ्राय केला टोस्ट केला तेगे चीज फेवरेट सो म्हळ्यार तुका बरो कोता सॉस लायलो हा तो हेजी घायला Shannon sandwich. Shannon आता टेस्ट करून सांग बाबा केस जाता तुम्ही मी ट्राय करा Shannon आता टेस्ट करता ना रे एक दिसते चाय येयलाले पेस्ट्री पॅलसा
दाखवता हिंगासून होप तुमकां लायक जाता म्हणून समजता आनी चोय म्हगेलो ब्लॉग आनी शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी कमेंटान सांगाय म्हाका केसो जालो तो ब्लॉग ओके आनी पावस बरो पडटा आयज सारको टील देन बाय हिंगासून एंड कोता ओके बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग मेटशी माय नेक्स्ट व्लॉगान आनी बेल आयकॉन प्रेस कोराय विदाउट फेल नोटिफिकेशन तुमकां येतोलें ओके गुड नायट